Amen. Hallelujah. देवा आर्गां दिता मुगे हे आमंत्रण दिले रक्षण भावाक आनी तिगे फॅमिली पासून देवा आर्गां दिता. देवा आर्गां दिता तेंगे फॅमिलीचे ब्लेसिंग घालो, आशिर्वाद घालो आनी तांकां सगळे हे कामा बद्दल देवाचो हाजीरपण तेंच्या लागीं आसूं म्हूण मागता. आज भाव भयणीनो हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें जेजू संवसाराचो उजवाड जावन आसा. जेजू आमकां उजवाड दिवपा खातीर स्वर्गाच्यान संवसार येयला. बायबल हे दाखयता जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 वळी हे सांगता. उपरांत जेजून 9 लोकां कडेन उलोवन म्हणले हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करतात तीं काळोखांत चलची नात, पूण तांकां जिविताचो उजवाड आसतलो. हालेलुया. जेजू कितें म्हणलें? हांव संवसाराचो उजवाड. म्हाजे कोण फाटल्यान कोत्ता तो उजवाडा भितर चलतलो, तें उजवाडा भितर आसतलें. मुगाच्यो भाव भयणीनो, आमी जायती पाटी पळयता आमच्या घराक करंट गेल्यार, लायट गेल्यार काळोख जाता, सगळे काळखांनी बसता. तुमी मानून घेया, एक धाकटें कॅन्डल थिंगा लावन दवरलें जाल्यार न्हू, धाकटें ते सगळे काळखांक भायर घालता. कित्याक उजवाडाक काळखो वयल्यान पदवी आसा. आमेन. हांव देवा आर्गां दिता आमगे जेजू उजवाड जावन आसा. तो कोणा काळजा भितर येता तांकां रोखडें उजवाड मेळटा. ते कोणाक घरा भितर सोदता तांकां रोखडें शांती मेळटा. जेजू असलें देव जावन आसा. तो मरणाक जिखलेलो देव, सैतानाक जिखलेलो देव आनी संवसारान जिखलेलो देव. हो आमचे सोर पदवीदार देव. तो म्हणटा हांव तुमकां उजवाड दिता. मुगाच्यो भाव भयणीनो, आज संवसारान हे उजवाड जायते लोकां कडेन ना. जायते लोक उजवाड म्हळ्यार कितें तांकां सजमणी ना. पूण तुका म्हाका जेजून सांगिलां हांव संवसाराचो उजवाड. तूं म्हजेर विस्वास करता तूं उजवाडा भितर रावतलो. तूं म्हजेर विस्वास करता तूं उजवाडा भितर चलतलो. कित्याक बायबल हे म्हणटा, गॉस्पल जॉन चॅप्टर 1 वर्स 4 तेजे लागीं जीव आसलेले, ते जीव मनशां भितर उजवाड जावन आसलेले. कितें बरयलें थिंगा? ताचे सवे जिवीत आसले आनी ते जिवीत जावन आसले मनशाचो उजवाड. हालेलुया. मनशा भितर केन्ना जेजू येता तेजे भितर एक उजवाड येता. तो काळो जावं, गोरो जावं आनी कसली कलराच्यो क्यू आसूं ते फरक पडना. तुजे काळीज उजवाडाच्यान बोत्ता. तूं उजवाडा भितर जियेवपाक सोदता. उजवाड म्हणटे कोण? तो सोम्या जेजू क्रिस्त. तुमकां खबर आसा जेजू जल्मवपा तेन्ना गाब्रिएल ते गवळी कितें सांगलें? मेंढरो राखताय तांकां भियेनाकाय, तुमचे पासून एक सोरवंडार जल्मला बेथलेहमा भितर. तो राजाचो राजा. होय, आमचे पासून जेजू मनुष्य जालो आनी आमच्या मदीं येता. तो उजवाड घेवन येता. मुगाच्यो भाव भयणीनो, हे उजवाड आमकां जाय. संवसारान हेका वळखना. गॉस्पल जॉन चॅप्टर 1 वर्स 9 म्हणटा, उजवाड संवसारान आयलेली पूण संवसार ताका वळखना. आनी तुवें हांवें जेजू वळखता. बायबल रीड करता, बायबल वर्ड्स सांगता, संवसार म्हाका वळखना पूण तुमी म्हाका वळखताय. हांव तुमचे मदीं येता, तुमच्या काळजां येता. कितें हे उजवाड सगळ्याक जाय न्हू. आमगे घरा उजवाड जाय, आमगे मना उजवाड जाय. आमी जेजू लागीं उत्तर फुरगोट करता तेन्ना आमकां उजवाड जाय. उजवाड ना जाल्यार आमी कांयच ना. उजवाड आमकां जेजू सांगता. साम्सां भितर तूं वाचता जाल्यार साम्स 119 वर्स 105 तुजे वाटेर उजवाड जावन आसतलो, तुगे मार्गाक हांव उजवाड जावन आसतलो. हालेलुया. तो आमचे मदीं उजवाड जावन आसा. आमकां सगळे कामां मदीं तो उजवाड जावन आसा. आनी तुका म्हाका तो उजवाड पावर करता. आख्खे संवसाराचे लोक उचयाय ते काळखां भितर जे येताय, ते कुड्डे देवा वाखणटाय, जायते ताणे त्रास भोगताय आनी जायते प्रॉब्लमां बुडून आसताय. तांकां ते उजवाड ना. पूण हांव सगळ्यांक भाव भयणी एक सांगता, तुमी उजवाड मानून घेवपा जाल्यार जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड.
जो कोण म्हजेर विस्वास करता हांव तेच्या काळजा भितर येतलो आनी हांव ताका उजवाड दितलो. मुगाच्यो बाब भयणीनो, काळखो आसा तांकां व्हडली उजवाड पावर जाले. आयजाया प्रॉफिट आयजायाचे बरयता, आयजाया चॅप्टर 9 वर्स 2 भितर काळखो आसा ती लोकांक व्हडली उजवाड पावर जाले. हालेलुया. होय, त्रासां आसा लोकांक, ताणें आसा लोकांक, दुयेंतां आसा लोकांक, घोडें दोतोर हात सोडलो जावपाना म्हणून तसली लोकांक हांव गॅरंटी दिवन सांगता, जेजू उजवाड जावन आसा. जेजू आमचे मदें आसा. तो सगळे काळखोच्यान सगळ्या वैटांतल्यान आमकां सलवार करता, आमकां तेजे भुरगे कोता. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 12 म्हणटा, कितें म्हणटा, कोण कोण तेज्या नांवां वळखून घेता, तेज्या नांवां विस्वास करता, तांकां देवाचे भुरगे जावपाच्यो अधिकार आनी पदवी जेजून दिला. आतां आमी कोणाचे भुरगे? आमी जेजू क्रिस्ताचे भुरगे. आमी जेजू क्रिस्त आमकां वेंचून काडला आनी जेजू क्रिस्त वेंचून काडला तेजे उतरां प्रमाणे जियेवपा खातीर, तेज्या आज्ञा प्रमाणे जियेवपा खातीर. मुगाच्या बापायन आनी हांव आनीक सांगता तुमकां, गॉस्पल जॉन चॅप्टर 1 वर्स 13 म्हणटा, आमी रक्त आनी मांसांनी जल्मोक ना आनी आमी पवित्र आत्मा वयल्यान जल्मले. ते वळी वाचून घेवया. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 13. हांकां मनशा सोयबाचे वंडावणेन न्हय, मनशाचे कुशेनूय न्हय, पूण देवान जल्म दिला. आमेन. देवान आमकां जन्म दिला. हालेलुया. मुगाच्या बाबांनीनो, आमकां जन्म कोण दिला? जेजू क्रिस्तानी दिला. आमचे सगळे फारीकपण कोण केला? जेजू क्रिस्तानी फारीकपण दिला. आमचे सगळे कुडाच्यो सगळे तेणे आपल्या कुडार गायला, आमकां सुटकार दिला. मुगाच्या बाबांनीनो, तो जेजू जावन आसा उजवाड. आनी तुमी हे उतरां स्वत मानता जाल्यार, हे उतरांचेर विस्वास करता जाल्यार जेजू क्रिस्ताक आपल्या सर्वंडार म्हणून मानून घेयाय. जेजू क्रिस्ताक तुमगे जिवीत दियाय. जेजू क्रिस्ताक तुमचे काळीज उक्ती कराय, ताका आपणाय. कित्याक? तो तुमचे भितर येता, तो तुमचे भितर येता आनी तुमच्या लागीं जियेता. गॉस्पल जॉन चॅप्टर 3 वर्स 19 कितें म्हणटा? आनीक होच तो निवाडो. संवसारांत उजवाड आयलो, पूण मनशांनी उजवाडा परस काळोखाचो अदीक मोग केलो, कित्याक तांची कर्तुबां नश्टी आसली. तेंचे कर्तुबां नश्टी आसलेले, ते उजवाडा वळखून घेवंक ना. खरेंच खोटेपण करतात ती उजवाडाक कंटाळटात आनी आपली कर्तुबां कसली ती कळोन येना जावंक उजवाडाक येनात. हालेलुया. पूण स्वता प्रमाणे चलतात ती आपल्यो करण्यो देवाचे कुशे प्रमाणे केल्यात म्हूण उगडापी कळोन येवचे खातीर उजवाडाक येतात. आमेन. आमेन. तुका ते उजवाड जाय, तुमकां ते उजवाडा भितर जिवंक जाय. जेजू क्रिस्त उजवाड जावन आसा म्हणून तूं स्वत मानता जाल्यार आतां तो बसलेले कडेन जेजू क्रिस्ताक आपणावन घे. सर्वंडार जेजू क्रिस्ताक आपल्या काळजी उक्ती करून दी. जेजू म्हज्या काळजा भितर यो, हांव जायते दुखीन आसा, जायते प्रॉब्लम आसा. जेजू म्हाका खबर ना म्हज्या भुरग्यांक दुयेंतां पडटाय, म्हाका खबर ना म्हगे घोव सोरोपीन येताय, म्हाका खबर ना म्हगे घरा भरपूर ताणें आसाय, त्रास आसाय, म्हज्या घरा भितर जायते दुयेंत जियेता. जेजू तूं आमच्या घरा मध्ये यो, तूं जेजू क्रिस्ता उल मार, हांव गॅरंटी बरोवन दितां. तुगे सगळें दुयेंत पयस वयतलें, तुगे सगळें ताणें त्रास पयस वयतले आनी उजवाड भितर येतले. हालेलुया. उजवाड तुजे भितर एक हिम्मत दाखयतले, कित्याक ते उजवाड तुज्या लागीं जियेता. हांव बी एक दीस काळखां आसलेलो मोगाच्या बाबाणीनो, म्हाका जेजूचें उजवाड खबर नासलेलें. जायते कुटे देवा फाटल्यान भोंवतालो, जायते कुटे देवाक हांव मानतालो. तेंच्या लागीं गेल्यार म्हगे कश्ट वयतले, तेंच्या लागीं गेल्यार म्हगे कश्ट वयतले, हेंच्या लागीं गेल्यार कश्ट वयतले. मागीर एक पास्टर म्हाका वळख करून दिलो, तूं खंयूय वचपाक गरज ना, जेजू क्रिस्त तुका आपयता, तूं जेजू क्रिस्ताची तुजे काळजी उक्ती करून दी. हांव जेजू क्रिस्ताक काळजी उक्ती करून दिलें. म्हगे काळजा भितर जेजू येयलो, सगळे प्रॉब्लम सॉल्व जाले, सगळे ताणें गेले, सगळे
सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव सगळें जिखूंक म्हाका जेजू आदार दिलो. कित्याक जेजू म्हणटा हांवें तो उजवाड. तूं म्हज्या भितर रावता जाल्यार काळखाक भिवपाक गरज ना. काळखाक तूं सकयल मान घालपाक शकना. कित्याक हांव संवसाराचो उजवाड. हे उजवाड तुमकां जाय. हे उजवाडा प्रमाणे तुमी जिवंक सोदताय. हे उजवाड तुमच्या लागीं आसूंक जाय. तेजेर आतांच तुमच्या काळजा भितर जेजू क्रिस्ताक कॉल कराय. जेजू म्हज्या काळजां येवं म्हूण सांगाय. जेजू म्हज्या मनां येवं म्हूण सांगाय. जेजू म्हज्या जिवितां येवं म्हूण सांगाय. जेजू सगळे काळाक पयस करतलो आनी तुमकां उजवाड पवार करतलो. मुगाचो भाव भयणीनो, आमी कितले लोक कितले पाटी हे संवसारांत जियेतले, कितू वर्स जियेतले. तुमी चिंतून चोयाय आमी कशें जियेताय. आनी आमी जेजूचे भावाड धरून जियेता जाल्यार आमी एक दीस आमी काळखां आसतले. बायबल वळी दाखयता. एफेसियन चॅप्टर 5 वर्स 8 म्हणटा आमी एक काळार आमी काळखो भितर आसतले. ते वर्ड्स वाचे आमी. एका काळार तुमी काळोखांत आसल्यात, पूण आतां सोम्याच्या एकवटान तुमी उजवाडाक पावल्यात. तर उजवाडाच्या भुरग्याची चाल दवरात. खरेंच उजवाडाची कामां सगळ्या जिन्साचें बरेंपण, प्रमाणीकपण आनी सोत. सोम्याक कितें अदीक मानता तें सोदून काडात. आनी काळोखाची होलकी कर्तुबां करतेल्या कडेन कसलोच संबंद दवरूं नाकात. परतेच जाल्यार तांचें पातक तांकां दाखोवन दियात. गुप्ती करतात ते कर्तुबांची खबर पर्यान करूंक लज दिसता, पूण उजवाडाक हाडटात त्यो सगल्यो वस्तू कसल्यो त्यो सारक्यो कळोन येतात. आमेन. उजवाडा तो केन्ना येतलो? सगळें तुका कळून येतलें. हांव खंय मिस्टेक केला, हांव खंय पाता केला, हांव खंय जेजू सोडून पयस रावलां आनी हांव खंय काळखां भितर जियेलां. सगळें ए टू झेड तुका कळून येतलें. आनी जेजूचे उजवाड तुजे भितर येतले. आनी तुका चोयता ते लोक कितें म्हणटले, अरे तूं कितू खुशालकाय आसता मरे, सदां खुशालकायेच्यो जियेता मरे, सदां तुज्या तोंडा भितर दुख्ख म्हणटा हांव चोयलें ना, बरें खुशी आसा, हॅप्पी आसा, सदां तूं देवाक आर्गां दिवन देवा उतरा खातीर तूं जियेता. हें म्हाका बरें दिसता. लोक तुका चोयन म्हणटले. कित्याक? तुजे भितर उजवाड पवार जाला. तुजे भितर उजवाड येयला. मुगाच्यो भाव भयणीनो, आमी उजवाडा खातीर आमी देवा कडेन मागपा जाय. उजवाड आमचे भितर येयला जाल्यार आमी आमचें तोंड प्रकाश जाता, आमचें काळीज प्रकाश जाता, आमगे जिवीत प्रकाश जाता. आमी दुसऱ्यांक उजवाड दाखयता. बाबा हांव बी एक पाटी एक धाकटें एक सुण्याचें एक काणी तुमकां सांगूं सोदता. ते बरें सुणी आसतली. तेगे घरकार तेणें घर सोडून दुसरी कडेन वयता आसतना ताका आनी एकल्या कडेन समर्पीत करून दिवन गेल्ले. ते सुणी तेंगे मालीक ना म्हणून खूब रडूंक लागली. आनी एक दीस रडून रस्त्यार पावले. तेन्ना तूं हायवे गेले जाल्यार कितें जातलें तुमकां खबर आसता न्हू. ते एक्सिडेंट जाले. तेगे पांय मोडले आनी एक सायड घरा तेगे मालीक ना आनी दुसरी वाटेन पळयत जाल्यार तेगे पांय दोनूय तुटला. आतां रस्ते कुशीन ते रडूच बसला. एक डॉक्टर तशें येता आसतना ते सुणे बरें जातीचे कितें जालें, एक्सिडेंट जालें आसतलें म्हणून ताका गेलो, ताका मेडिसन दिलो, ताका ट्रिटमेंट केलो, ताका बरो केलो. आनी सुण्या कडेन एक मन आसता. तो कितू वर्स जावं तेज्या मालिकाक ते विसरना. मालिकाचो उगडास करून घेता. तेन्ना ते मालिकाक उगडास करून परतून येता आसतना रस्त्यार ती चोयली आनी एक सुणी एक्सिडेंट जावन पांय मोडून सकयल पडलेली. तेन्ना ते सुणे तेजे कडेन उलोवन तेजे भाशा उलोवन ते सुण्या घेवन ते दोतोरा कडेन गेले. रात 11 कोणे देर मारता, कोण देर मारता म्हूण डॉक्टर येवन चोयता आसतना ती बरी जाल्ली सुणी आनी पांय मोडलेले आनी एक सुणे हाडलेले. मोगाच्यो भाव भयणीनो, हे काणी आमकां कितें दाखयता? तूं दुखी आसलेलो, तूं बरो जालो,
तूं उजवाडा भितर येयलो, जेजू क्रिस्त तुका आपणायलो, जेजू क्रिस्ताच्या उतरा वयल्यान तुका ब्लेसींग मेळ्ळें, आशिर्वाद मेळ्ळें, जाल्यार तूं कितें करपाचें? आयकून तूं उगी रावपा न्हू, तूं दुसरी मनशांक सांगपाचें, बाबा हांव बी काळखां आसलो रे, हांव बी त्रासां आसलो रे, हांव बी जायते दुख भोगलो रे, म्हाका जेजू उजवाड दिला. आमेन. येसुणी तेच केलां, आपल्या दोतोरा कडेन घेवन गेला, म्हाका बरें केलो दोतोर, हेका बी बरें करतलो. हालेलुया. हांव तुमकां हें सांगूंक सोदतां, जेजू हे संवसाराचें उजवाड, जेजू हे संवसाराचें उजवाड. आनी तो उजवाड हांव तुमकां सांगता, ओल्ड टेस्टिमेंटा भितर जायते उतर येता. आयझाया चॅप्टर 60 वर्स 1 म्हणटा, उठ प्रकाश येयलो तुजेर, देवागे उजवाड तुजेर येयलो, उठ. आमी उठूंक जाय, आमी उठूंक जाय. ही उजवाड घेवन थिंगा बसपा ना, आमी उजवाड घेवन उठूंक जाय आनी देवाचें नांव उंच करूंक जाय. आनी कळना तांकां सांगूंक जाय, आनी जेजू क्रिस्त वळखना तांकां वळख करून दिवंक जाय. आनी जेजू तुका मोग करता, तुजे पासत जेजू संवसारा येयला, तुजे म्हजे पातकां बसोवपा खातीर तो क्रुसार आपल्या जीव दिला, आनी तो जीव आसा. मरण जिखलो, तो जीव आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवा आर्गां दिया. असलो एक देव आमकां मोग करपाचो देव मेळ्ळेलो आसा, उजवाड दाखोवपाचो देव मेळ्ळेलो आसा. हे देवाक आमच्यान कांय नाका, तेका आमचे दुडू बंगार आनी आमचें कांयच तेका नाका. तेका कितें जाय? रेवलेशन 3:20 म्हणटा, बाबा चोय हांव देरार मातां, तूं देर उक्ती कोत्ता जाल्यार हांव तुजे भितर येतलो, हांव तुजे बरोबर बसतलो, हांव तुजे बरोबर जैतलो आनी तूं म्हजे बरोबर जैतलो. असली मोग, असली आशिर्वाद हे संवसाराकूय सोदता जाल्यार मेळपाक कुस्तार. तेका लागून म्हणटा, संवसाराक जेजू उजवाड हाडलो, संवसाराक जेजू उजवाड हाडलो आनी तुका म्हाका दोळे उक्ते केलो उजवाड वळखून घेवपा. उजवाड वळखून घेवया, उजवाडा भितर आमी उबी रावया. आनी हे उजवाड केन्ना फालपाचें उजवाड ना. तेका लागून जेजू सांगिल्लो, मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 14-15 भितर जेजू कितें सांगिल्लो, तुमी तें उजवाड संवसाराचें. आतां जेजू म्हणटा, जेजू आपूण उजवाड आसलेलो, आतां आमकां चोय म्हणटा, तुमी तें उजवाड संवसाराचें. दोंगराच्या वयल्यान बांदलेलें घर तें लिपून उरना, तें दिसनासतना रावना, तशें तुमगे उजवाड संवसाराच्या लोकांक पावूं. तुमी ते वर्स वाचे आमी मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 14-15. तुमी संवसाराचो उजवाड, दोंगराच्या माथ्यार बांदलेलें शार लिपोवन उरोना, पायले पोंदा धापून दवरूंक कोणूच पोंटी लायना. घरांत आसतो सगल्यांक तिचो उजवाड पडूंक ती एका पेडार दवरतात. तेच परी तुमच्यो बऱ्यो कोडण्यो पळोवन स्वर्गार आसतो तुमच्या बापाक मनशांनी वाकांचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार पळजून दी. आमेन, आमेन, हालेलुया. आयकला मुगाच्या बाबांनीनो, तुमचें उजवाड तेंच्या मदें पडूं न्ही, तेंच्या मदें सेकोय न्ही. हांव जायते कडेन वयतालो, जायते कडेन प्रेयर करतालो, जायते कडेन हांव हॉस्पिटलान बी वयतालो, तेन्ना लोकांक कितें सांगतालो जाणा, एकलो देव आसा, तेका तूं वळखून घे, तुगे दुयेंसान भायर येतली आनी त्रासा सान तूं भायर येतली. बाबा म्हाका सांग रे, हांव मानून घेता, म्हाका पूर जालां, म्हजें घर सगळें दुविता पडटा, सगळे जायती सैतानाच्यो ताळण्या बुडून आसा, तूं म्हाका सांग, हांव तांकां वळख करून दिता. जेजू क्रिस्त उजवाड जावन आसा, जेजू क्रिस्त उजवाड जावन आसा. आनी एकलो म्हणपाक लागलो म्हाका, वय रे जेजू आसलेलो 2000 वर्स पयलीं, जेजू येयल्लो अशें बायबल होळी दाखयता, पण आतां जेजू खंय आसा? मुखाच्या बाबाणेनो बायबल कितें म्हणटा, आतां जेजू खंय आसा? हिब्रू चॅप्टर 13 वर्स 8 म्हणटा, काल आसलेलो, आतां आसा आनी सदां काळ आसतलो जेजू क्रिस्त. तो केन्ना बदलो ना, केन्ना बदलो ना. त्या खातीर मोगाच्या बाबाणेनो, जेजू केन्ना बदलो ना.
जेजू केन्ना बदलो ना, तो जिवो आसा. ताका तुजें प्रेयर कर, जेजू म्हज्या काळजा भितर यो, जेजू म्हज्या मना भितर यो, जेजू म्हज्या घरा भितर यो. हांव जायते प्रॉब्लमां बुडून आसा, जायते कश्ट नश्टांनी हांव बुडून आसा. म्हगे भुरगीं म्हगे आयकना, म्हगे घोव म्हगे आयकना, म्हगे घरा शांती ना. तूं जेजू उल मार आनी प्रेयर कर, आनी जेजू तुज्या घरा भितर पावतलो. जेजू केन्ना सोडची ना, केन्ना शेणची ना. जेजू कोरेंच मोग कोत्ता तुजे पासून तेणें आपले जीव दिला क्रुसार. हे जेजू गरज आसा तुका, हे जेजू जाय तुका, जाल्यार म्हजे बरोबर मेळून तूं प्रेयर कर. जेजू तुजे घरा येतलो, तुजे मना येतलो, तुजे जिवितां येतलो. तुका व्हडली प्रकाशात जिवीत दितलो आनी ब्लेसींग दितलो. आमी मेळून प्रेयर करया. भोव मुगाळ स्वर्गीचे बापा, हांव तुका आर्गां दितां. बापा तुका वाखाणटा, बापा तुका उन्नत आनी मान दितां. तूं सोर पदवीदार देव आनी तूं जीव देव जावन आसा. तूं आमचे जिविता भितर बापा जायते कश्ट नश्टांनी बाबा आमकां वेंचून काडले. आमकां सैतानाच्यो ताळण्याच्यान आमकां वेंचून काडले, काळखाच्यान आमकां वेंचून काडले, उजवाडा भितर आमकां हाडले आनी तुजे भुरगीं केली बापा. ते पासून तुका आर्गां दिता, वाखाणटा बापा, तुका उन्नत आनी मान दिता. सगळे टायमार तुका मानून चलपाक, तुजे उतराचे उजवाड घेवन चलपाक तूं आमकां आदार दे. तूं आमकां तुजे पवित्र आत्मा वयल्यान तूं आमकां शिकय आनी चलय. आनी सगळे कश्ट नश्टाच्यान बापा आमकां नवें जिवीत दी. उतर म्हणटा दुनिया 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5:17 भितर, जो कोणी जेजू क्रिस्ता मदें आसा जाल्यार तो नवी सृश्टी जावन आसा, नवी रचना जावन आसा. पुण्य सगळें गेली, सगळें नवी जालें. हांव देव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सगळें देव बरें करूं म्हणटा, सगळें ब्लेसींग घालूं म्हणटा देव. आनी आमकां हें आमंत्रण दिलें म्हगे भावाक, तेका तेगे फॅमिली आनी तेगे सगळे हे प्रेयराच्या कामां पासून सगळे वाटेन तेका ब्लेसींग मेळूं, तेका आशिर्वाद मेळूं, सगळे वाटेन तेका हेल्प मेळूं आनी तुजें नांव उंच जावं. हे कामां पासून देवा तूं आमकां आपयलां, तें काम आमी सारकें करपा खातीर आमकां शिकय. कित्याक तुवें जावन आसा. जॉन चॅप्टर 14:6 म्हणटा, वाट आनी सोत आनी जिवीत हांवें, म्हजे बद्दल आनी कोण ना. हांवें वाट सोत जिवीत. आमकां वाट जाय, सोत जाय, जिवीत जाय. हे सगळें तूं आमकां दी. आमगे बावडत वाडय आनी चडय आनी तुज्या लागीं रिगून रावपाक आमकां आदार दे. आर्गां महिमा वाखाणी सगळें तुका एकल्याक पटयता. मागतां धाकटेशें मागणें, ओन्ली जीजस नेम ही प्रे. आमेन.